तुमगे बायका उज लागल म्हणून. सो मुगे अंकल ब्रेड घेवपा येयल्लो. सो तो येयलो आनी म्हाका सांगपा लागलो की तुगे बायका कोण उज लायला म्हणून. सो हांव चोवपा येयलें आख्खी बायक सारकी लासून काबार जालो आहा. सो सगळे लोक बी येयलो, सांगपा लागलो, विचारपा लागलो कितें जालें काय म्हणून. आय थिंक कोणें तरी लायला म्हणून, लायक राती 3 तशें. आय थिंक समवन हॅज डन, कित्याक जे लोक येयलो तेम सांगपा लागले की 12 12:30 देखून सगळी बायक सारकी आहलोल्यो. पूण मागीर आय थिंक कोण तरी 2-3 येयला आनी कोण तरी उज लायला आनी जें कोणें केलां तें सारकी करुना. प्लीज येयल्ले हांगा. सो ताणें सगळे कंप्लेन्स बी घेतल्या, कितें जालें तें विचारलां आनी पळोवया कितें करता तें सांग. राती आमचें देवळा कडेन फंक्शन आसलें. जेन्ना फंक्शन आसलें त्या फंक्शनाक आमी 12 12:30 पासून आमचें फंक्शन 12 पासून फंक्शन जालें. लोक जेवन बीन गेले आनी आमची एक जाणटी आसली कासालीची, तिका हांव पावन येवन मागीर म्हजी भुरगीं आनी बायलेक पायली घरा कडेन. तेन्ना पासून ओके आसलें, कांय आसनासलेलें. आनी उपरांत मागीर हांव परत आमची मळ्या एक भाभी रावता तिकाय घेवन येयल्लो आनी तिका पावन येयल्ल्या पासून कांय ना. आनी एक हिंगा सायडीन तशी एक स्प्लेंडर आसली, ती स्प्लेंडर आसली थिंगा. तेन्ना तो मेरेन कांय ना. मागीर हांव थिंगसान परत देवळा कडेन गेलो. देवळा कडून सावन येवन जेन मागीर परत येयल्या पासून ओके आसलें. तशें कांय हें जावन नासलें, ओके आसता सगळें. आतां केन्ना हें जालें तें कांय खबर ना, कितल्यांक हें जालें तें. राती मोटरसायकल दवरलो आसतना कोणें उज लायले आनी गेले. मागीर सदां आमी पार्क करून दवरताले सगळे आख्खे रस्त्याचे सायडीक. कोण उज लायला आनी गेले ते. आनी मागीर ते सकाळ हांव चोवपाक गेल्यार आख्खी लासलो आहा मोटरसायकल. मुगे आनी ती आमच्या लेबराक